सिवेज लायन येयलेले आहा की आमी जायते लोकांचे डिमांड आसलेले. ह्या वाड्यार लोकांक 20-25 घरां तेंचे डिमांड आसलो की तांकां सिवेजा प्रॉब्लम जाताले आनी तेमी म्हाका डिमांड घायलो म्हजे पयलीं. हांव सरा पयलीं तांकां घेवन गेलो आनी ते डिमांड आमी आज पुरे करता. ते एक 17 लाखांचें काम येयलेलें आहा आनी म्हज्या वाड्यान जायते डेवलपमेंट काम जालो आहा. सुमार एक 80 लाखांचें काम जालोलें आहा. प्लस पेवर्स घायले, गटराचें काम जालां, सगळें म्हणजे कामां जालोलीं आहा हे सरा लागून, मिलिंद सरा लागून. मिलिंद सर हो डेवलपमेंटाक सदांच फुडें आसता. हे लोकांक सगळें वाड्यार खबर आहा की मिलिंद सराचें काम एक फावट वय म्हणलें, काम जालें. ताका लागून हे लोकांक हांव मागता की हें काम जायसर एक तीन एक 90 डेज पासून पासियेंस काडपाचें. दिसता धाकटें काम, पूण सिवरेजीचें काम इम्पॉर्टंट. अशें काम बारीक बारीक केल्या उपरांत लोक तुज्या फावरान आसता. तुका दिलीप तेचें रिजर्वेशन, रिजर्वेशन जाल्यार आपूण आपूण रावतलो आनी रावल्यार जिखतलो, आपणाक लोक सांगता. This is all social worker should not think about all these thing ना रे. आमचे सॅनिटेशनाच्या हेचे बद्दल, म्हणजे सिवरेज सिस्टम सगळ्या खातीर करची ह्या उद्देशान आनी स्वच्छ भारत हे तकलेन दवरून आमी प्रोजेक्ट पीडब्ल्यूडी अंडर सिवरेजीन खुबशे हाडले. तितून हो एक बायणान लिवोच्या वॉर्डान खुबश्या दिसांचो लोकांचे डिमांड आसलेलो आनी लोकूय जायते जमलेले आहा. जवळ जवळ 17 लाखाचें काम तें. एक न्यू लायन घालता तर तांकां थोडीशी म्हणजे प्रॉब्लम जातालो त्या एरियान आनी थंय एग्जिस्टींग लायनूय नासली दिसता. एक फ्रेश न्यू लायन तेचे करून आनी चडशे कनेक्शन तेजेर वाडोवंक शकता आनी तें आयज काम ओपनींग केलां. 18 लाखाचें almost 250 running meter line, 6 inch line मध्ये. तेजो टायम पिरियड एक 90 डेजाचो कॉन्ट्रॅक्टा प्रमाणे आहा, पूण कॉन्ट्रॅक्टर बरो आहा, काम बरें करपी तो. ताका रिक्वेस्ट केला की अडचण लोकांक जावपा जायना, within 2 months he'll finish अशें तेमी सांगलां. हें काम मेळ्ळ्यार लोकांची बरी सोय जातली. लिवोचो डिमांड आसलेलो. ते बरोबर आमचो कावन्सिलर मुरारी आहा, लिवो आहा आनी बाकी सगळे आमचे ह्या वाठाराचे लोक आहा. काम करतना मातशें लोकांनी कॉपरेट करपाचें हेच्या कॉन्ट्रॅक्टरा बरोबर आनी ताकाय सांगलां की तूं कॉन्ट्रॅक्टराक मातशें बेगीन सोंपय.